आणि तुमकां सुरवातेक विवेक बुद्धी कितें पळय ती तुमकां सांगलेलें, म्हणजे आमच्यान देवाचें आणि मनशाचें कशें पारखूंक जाता. जेन्ना आमी शांतीन जिवंक लागता, भितरल्यान शांती आसता, तेन्ना आमकां देव सगळें स्पश्टपणे दाखयता आणि ते करूंकूय आमकां तो गोठाय दिता. आणि कोत्ता आसतना आमकां एक आनंद मेळटा, पूण हो आनंद कसलो? देव म्हजे सोबे वावुरता म्हणून हो आनंद न्हय, हांवें केला म्हणून ताणें म्हाका देव बरें केलां कोत्ता, आं तुवें बरें केलां म्हणून म्हाका वाव वाव कोत्ता, तसल्यान न्हय. तातूंत आपलेपण आसा. कोणें तर बरें केलें, कोणाक दिनवासूंक जाय? सुर्गीच्या बापाक, अशें आमकां पवित्र पुस्तकान सांगलां. तर ते परी आमचें जिवीत जावंक जाय. कोत्ताना एक आनंद, देव म्हजे स्वभाव वावता म्हणून, हे हो जालो पयलो भाग. आतां दुसऱ्या भागान पळयात, ते स्वत मानिना. जेजून ताका सांगलेले तरी पूण ते दुबावान जियेतात आनी काळ जावन दारून केल्ले आसात. अशें आमचे मदें जावंक शकता. तो आमकां जिवंत आसा आनी मेळटा सगळो गोत, पूण आमी ताका आजीर ना. ताका लागून भितरली पळय आमची चिंतना भावना आसात आनी चाल आसा, ती आमी भायर जेजूचे दवरली की ना, तातूंतली आमी सुटोन वेता, सुटका मेळटा, स्वतंत्र जाता आनी भितरल्यान आमी शांत आसता. मागीर कोण कितें म्हणटा तें रोखडेंच जेजू सवें धरून आमची भावना ती कितें उत्पन्न करता तीं बी धरून आमी ताका हाजीर जातले. हांव हातूंत जेजू आसा की ना तें आमकां कळोंक लागतलें. आतां हें सगळें घडोवन येवच्याक आमकां ती कला आसूंक जाय, आमी प्रॅक्टीस करूंक जाय, नाजाल्यार तें बेश्टेंच जायना. म्हणटकच ताका लागून आमची चाल कशी भाशेन आमी घडून हाडटा तें पळोवंक जाय. आनी ही चाल आमी घडून हाडटना आमीच नमुने जातले हांव देवाच्या शुभ वर्तमानाचे. जेजून कितें सांगलां आमकां? वचात सगळ्या सृश्टीक, सगळ्या संवसाराक वचात आनी तांकां शुभ वर्तमान परगटात. शुभ वर्तमान कोण? जेजू. जेजूच्या नांवान तर आमी रावल्या जाल्यार बाकीचें सगळें तो आमचें सवें कोत्ता. फकत आमी ताका सहकार करूंक जाय, सायबीण मायेन जशे भशेन केलो आनी तिचो नमुनो घेवन सगळें सांत बोग ते भशेन जियेले. हांव चाकूर, जावं म्हजे सवें तुज्या उतरा प्रमाणे, ते भशेन आमचें जिवीत घडोवन येवच्याक आमी थोडो वेळ आतां मागण्यांत रावया. आमचे हात अशें उंटेन दवरया, पाठ स्ट्रेट दवरया, दोळे बंद करया. प्रत्येक सुस्कार घाता तेन्ना सुस्कार आमचे कुडींत मनांत ओतम्यान भरोन येता. सुस्कार आमकां जिवीत दिता आनी जिवीत जावन आसा जेजू. तर आमी प्रत्येक सुस्कारान जेजूक आमचे कुडींत मनांत ओतम्यान घेता. ओतम्याच्या पावंड्यार आमी ताका एकवटोन आसा. थंयचो रेकॉटन रावले म्हणटकच आमची चिंतना बदलोंक लागतात आनी चिंतनाक लागून आमची चाल बदलोंक लागता, आमची भावना बदलोंक लागतात.